Initial introduction will be on this way. अनादि काल सुकुनु मनुष्य कुलाक पीडित कोरनेवचे रोग अनेक हंतु अग्रेसर जावन असचे रोग म्हळ्यारी सांक्रामिक रोग प्लेग लंडन प्लेग स्मॉल पॉक्स महामारी तशीची दाखलित इतिहास असचे साधारण 1000 वर्षाचे दाखलित इतिहास असचे क्षय रोग अशी पुरा नाना रोगाचे विषयारी आम्ही ऐकून येईल असची आयचे दिसारी हंतुले मस्त रोगाचे समाधान आणि वैद्यकीय जावन ताजेक उपाय आम्ही सोदून काढलेला अस जाल्यार 21व्या शतमानांतू ह्या सांक्रामिक रोगाचे पट्टींतू नवे पंक्तींतू जावन कोविड आणि डेंगूय जुडवल्यांचे नमस्कार हांव सुचित्रा येशणे विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनींत प्रसार जेवचे आरोग्य भाग्य ह्या कार्यक्रमाक तुमक सर्वांक स्वागत आज एप्रिल 7 म्हळ्यार वर्ल्ड हेल्थ डे आयचे विश्व आरोग्य दिवसाचे शुभ संदर्भारी आम्ही आमगेली 5वी उपाख्यानांतू चयन केलेले विषय इन्फेक्शियस डिसीजेस अँड कोविड ह्या विषयारी माहिती दिवच्याक आमगेल मध्ये आसाची कोडियालाचे प्रसिद्ध चिकित्सज्ञ डॉक्टर अरुण एस हनी डॉक्टर ममा तुमके उपाख्याना स्वागत डॉक्टर अरुण एस हनी कोडियालाचे कस्तुरबा मेडिकल कॉलेज केएमसींतू तांगेले स्नातक आणि स्नातकोत्तर पदवीचे फावो केले आणि आता प्रस्तुत डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनल मेडिसिन कस्तुरबा मेडिकल कॉलेज कोडियाल हंतु एसोसिएट प्रोफेसर जावन काम करन सजी डॉक्टर ममा तुमक विश्व आरोग्य दिवसाचे शुभेच्छा थँक्यू थँक्यू आयज आमगेले हे उपाख्यानाचे विषयूची इन्फेक्शियस डिसीजेस अँड कोविड डॉक्टर ममा हे इन्फेक्शियस डिसीजेस म्हळ्यार कसले ओके सामान्य जावन आम्ही खंयचेची रोग जो कसने आम्ही डिजीजेस म्हणून आम्ही हे करताना तांतूं आम्ही कम्युनिकेबल आणि नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस म्हणून एक अशी डिवाइड करचे आसता कम्युनिकेबल डिजीजेस म्हळ्यार सामान्य जावन एक मनशातून अनेक मनशां स्प्रेड अशी जावन तांकां पुराय तेजे सिम्पटम्स रोग लक्षण पुराय येवन मागीर तेजे पुरे डिजीज रोग येवन पुराय तेजे एफेक्ट जावचे आसता मागीर नॉन कम्युनिकेबल म्हळ्यार तांकां जेनेटिक जावन स्वल्प केलोवपांत आसता नॉट नेसेसरिली एक पर्सन एक मनशांतून अनेक मनशां स्प्रेड अशी तशी न्ही सामान्य जावन आतां बीपी शुगर पुराय आमी ते इट कम्स अंडर नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस म्हळ्यार स्प्रेड जायना म्हणून बट इन्फेक्शियस डिजीजेस म्हळ्यार हे आमगेले सांक्रामिक रोग म्हणून आमी सांगचे सामान्य जावन ते फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन ते स्प्रेड जाता एक मनशासून अनेक मनशाक स्प्रेड जाता अंटुरोग म्हणून कन्नडांत म्हणटा अंटुरोग सांक्रामिक जावन तशी आणि एक दोन म्हणणे केलोवपंत एक फुल कम्युनिटी कशी त्या स्प्रेड जावची चान्स आसा फॉर एक्झाम्पल आता सध्या आमकां कोविड आमगेले पॅन्डेमिक जाता आसा पॅन्डेमिक म्हळ्यार विश्वदाद्यंत तेजे एफेक्ट आसा प्रभाव आसा सो केलोवपंत आमी एंडेमिक एपिडेमिक म्हणून तशें म्हणटाची तांतू पॅन्डेमिक म्हळ्यार वेन इट इनवॉल्व्स द एंटायर विश्वांत पुराय हांकां कॉन्टिनेंट्साक एफेक्ट जावन ते पुराय जेन्ना तेजे एफेक्ट जाता ना ते हे आमगेले पॅन्डेमिक म्हणून सांगताची आणि हे आता मी आता पिक्चरांत पळयतना हांगा इन्फेक्शियस डिजीजेस म्हळ्यार ताजे कारण एक कसन एक क्रिमी कीट जावं कसन एक रोगाणू म्हणून आसता ते इट कॅन बी मेनली कशें आमकां फॉर द ह्युमॅनिटी म्हळ्यार मनुष्य कुलाक आमकां एफेक्ट जावचे म्हळ्यार सामान्य जावन बॅक्टेरिया व्हायरस आनी फंगस म्हणून तीन मेन ताजे हे आसता सामान्य जावन आमकां येवचे इन्फेक्शन व्हायरस आणि बॅक्टेरियाचे आणि केलोवपंत एक पर्टिक्युलर सिच्युएशन्सांतू केलोवपंत ते फंगल इन्फेक्शन्स वे येता आणि एक आमी इम्पॉर्टंट हांतू कसन एक नोट डावन करता म्हळ्यार ते तुमी राईट सायड त्या पिक्चरांत राईट सायडांतू एक होस्ट वेक्टर आणि पॅथोजन म्हण आसा आता होस्ट म्हळ्यार ते खंयच्या मनशाक प्रभाव जाता आसा दॅट पर्सन इज कॉल्ड होस्ट रोगी रोगी वेक्टर म्हळ्यार पॅथोजन म्हळ्यार ते खंयचे ते रोगाणू म्हळ्यार बॅक्टेरिया की फंगस की व्हायरस की ताका पॅथोजन म्हणटाची
वेक्टर म्हळ्यार केलो पंत द मोड ऑफ ट्रान्समिशन म्हळ्यार वाहक वय त्या खंयचे क्रिमी की कसं आमगेले बॅक्टेरिया की व्हायरस त्या मनशा रोगीक वचून एफेक्ट जावची कशी म्हणून दॅट इज कॉल्ड वेक्टर ह्या तिन्ही जे एक कॉन्ट्रिब्युशन असतं म्हळ्यार केलो पंत होस्ट आता तांगेल रोगील तांगेल इम्युनिटी लायकस म्हण जाल्यार पॅथोजन कितले स्ट्रॉंग असचे पुरो वेक्टरय स्ट्रॉंग असचे पुरो बट मनशाक कांय जायना तशी पॅथोजन केलो पण स्ट्रॉंग असचे पुरो बट वेक्टर वीक म्हळ्यार मोड ऑफ द वाहक करेक्ट ना तेन्नाय डिजीज येना तशी होस्ट वेक्टर वीक असचे म्हळ्यार नॉट व्हेरी स्ट्रॉंग पॅथोजनय वीक असचे पुरो बट होस्ट फॅक्टर्स म्हळ्यार मनशाला आमगेली इम्युनिटी लो जावचे जो कसने विंगड कसने कारण असले रे तंतू त्या इन्फेक्शन वीक असल्यार बरें मनशाक ते सिवियर जावन येवचे चान्स आसा सो दिस इज द लिंक ऑर कसं म्हणचे म्हळ्यार ते तिनी एक होस्ट वेक्टर आणि पॅथोजनाचे त्याचे एक मिश्रण सम्मेळ जावन ते कंड्युसिव्ह जावन असता म्हळ्यार एक रोग येवका म्हण जाल्यार एक इम्युनिटी उणी जावन असता जेवो वैरण वेक्टर चड असता जेवो हे रोगाणू स्ट्रॉंग असता सो ह्या तीन हेजे मिश्रण जावन पळयतना ते अशी रोग जावन येवचे अँड दॅट इज जनरली कॉल्ड इन्फेक्शियस म्हळ्यार एक मनशातून अनेक मनशाक थ्रू द वेक्टर ऑर अदरवाइज ते स्प्रेड जावचे आणि हे जावचे चान्स असता डॉक्टर मामा ये सामान्य जावन पळोवचा मेळचे सांक्रामिक रोग खंयचे पुरो आसा होय आमकां हांगा जनरल जावन म्हळ्यार आमी नॉर्मली हांगा पळयतना मलेरिया डेंगी आणि टायफॉइड ट्युबरक्लोसिस आणि आता येईल आमकां हे कोविड आणि अनेक कसं म्हळ्यार लेप्टोस्पायरोसिस म्हणून एक आसा इली ज्वरा म्हणून ह्या पुरा कॉमन जावन आमकां पळोवचे मेळचे ह्या इन्फेक्शन्स आणि एक कसं म्हळ्यार आमकां हे अशी पिक्चरान तशी एक आसा एक कसं म्हळ्यार बिकॉज ऑफ द इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार हे कम्युनिटी इम्पॉर्टन्स आसा म्हळ्यार आमकां ते इंडिव्हिज्युअल एक रोगीक मात्र म्हण न्हय आमगेले समाजाकय तेजे इफेक्ट आसताचे इता म्हळ्यार रोगी कोणाक कसं प्रॉब्लेम जाल्ला तेगेले घरकड काम करूं जायना जेव्हा तांगेले ऑक्युपेशन एफेक्ट जाता घरकड पुरे जनाक तांकां कोणाकय रोग असल्यार घरकड पुरे जनाक प्रॉब्लेम नव्हता सो तेजे पुरो पळयतना टू इन्क्रीज अवेअरनेस म्हळ्यार कम्युनिटी लेवलावर आमकां पुरे जनाक तेजे एक करेक्ट एक व्याख्यान तेजे पुरो आमकां अगत्य आसा सो दॅट्स वाय अशी केलो पर्टिक्युलर कायल्यांक एक एक टू ऑब्जर्व दॅट डे एक वर्ल्ड अवेअरनेस हाडोवचे वय सो वर्ल्ड टीबी डे म्हणून एक मार्च 24 तशी म्हळ्यार तेंगेल देशांत विंगड विंगड दिवस असचे पुरो केलो वर्ल्ड हेल्थ डेचे तशी एक पर्टिक्युलर इडी विश्वाक कॉमन जावन एक असता सो तशी एक एक दिवस एक एक सीमित जावन एक अवेअरनेस म्हणून करूक सो दॅट त्या दिवस एटलिस्ट तेजे एक इम्पॉर्टन्स आणि अवेअरनेस एक आयले रे कम्युनिटी लेवलावर तांकां चिके जना पुरो एक तेजे माहिती मेळ्ळो इम्पॉर्टन्स आणि तुम्ही ते पळयला रे डेट्स पुरा एका लागी एक आसा एक मार्च 24 आणि एक एप्रिल 25 आणि एक मे 16 वय सो हांगा इन्फेक्शन्स ऑलमोस्ट एक त्या एप्रिल मध्ये इट इज लायक बेसिकली सो अराउंड द वर्ल्ड हेल्थ डे म्हणून सांगता आता तुम्ही सांगिल्ले प्रमाणे री हे सांक्रामिक रोग म्हळ्यार एक मनशा सुकून एक मनशाक फैलता म्हणून तुम्ही सांगले तशें जाल्यार हे सांक्रामिक रोग येवका जाल्यार कसले एक वयोमान नातल्यार एक कसले एक वर्ग तशी पुरो आसगी म्हळ्यार असले जना येवचे नातल्यार असले चेडूं येवचे मलगडे येवचे प्रायजल येवचे कसले वर्ग आसा म्हळ्यार एज आमी पळयला त्या ओल्ड स्लायडान तू होस्ट फॅक्टर्स म्हळ्यार मनशाल भितर तांगेले एक होस्ट फॅक्टर्स तू केलो डिसिसिव्ह फॅक्टर्स असता म्हळ्यार फॉर एक्झाम्पल केलो टायप कायले आमगेले चेडवांत मात्र कॉमन जावन असता आणि त्यांनी होड जाताच तांगेली इम्युनिटी पॉवर पुरो इम्प्रूव्ह जाताना ते कॉमन जावन तांकां तशी येना आणि केलो एक्स्ट्रीम्स ऑफ एज म्हळ्यार सामान्य जावन मस्त सान चेडवाक आणि मस्त एल्डरली एज प्राय जाला तांकां तांगेले नॉर्मल इम्यून सिस्टम ಸ್ವಲ್ಪ वीक जावन असता सो तेन्ना केलो इन्फेक्शन आमी नॉर्मली एक्सपेक्ट करनाशिल्ले पुरो इन्फेक्शन थंय येवचे चान्स आसा आणि ड्युरिंग अडल्टहूड म्हळ्यार आता विंगड पुरे नॉर्मल असचे पुरो एज एक्स्ट्रीम्स नाही बट केलो पण डायबिटीस सक्करे कायले म्हणतात शुगर आशिल्ले जेवो किडनी प्रॉब्लेम क्रोनिक किडनी डिजीज म्हण केलो जन डायलिसीस जेवो किडनी पेशंट असताचे तांगेली इम्युनिटी बाय बिकॉज ऑफ तांकां ते शुगर चड जावन जेवो किडनी प्रॉब्लेम जावन जेवो इवन लिव्हर आता सिरोसिस म्हण पुरो तशी केलो रोगी असताचे तांगेली इम्युनिटी पॉवर नॅचरल जावन ಸ್ವಲ್ಪ उणे असता सो
इवन इन दॅट सेट म्हणटा तांकां स्वल्प ते रोग जावन संक्रमिक रोग जावन अदरवायज तांकां इन्फेक्शन येवची पुरा पॉसिबिलिटी चढता सो त्यावेळी आमकां स्वल्प तेजे इन्फॉर्मेशन आनी नॉलेज आसची लायक ते सामान्य जनाले समज कसं असतं म्हळ्यार या टीबी म्हळ्यार क्षयरोग जेवचे श्वासकोशा मात्र जत्ता म्हळ्यार एक जनाले एक तशी म्हणटा नमगून आशिल्ले एक फॅक्ट ते तशें जाल्यार हे ट्युबरक्युलोसिस या क्षयरोग श्वासकोशा मात्र जेवचे की नाही इतर अंग अवयवाक ताजे प्रभाव आसा नाही मस्त अंग ऑलमोस्ट एंटायर बॉडी खंयचेय पार्ट ऑफ द बॉडी ट्युबरक्युलोसिसान एफेक्ट जावचे चान्सेस आसा इता म्हळ्यार हे आमकां नॉलेज व्हेरी इम्पॉर्टंट इता म्हळ्यार ಕೆಲವು जन कशें आसता म्हळ्यार आमकां लंग्सा मात्र आसता त्या सोड तंतू टीबी खंयचे क्षय येना म्हणून त्या एक तप्पू परिकल्पनेक आसा आणि सामान्य जावन कशी म्हळ्यार आमकां बरी कफ कांय येना ताप मात्र आसा सो तेज निमित्त आमकां ते टीबी लंग्सा मात्र असता म्हणून एक हे आसा बट ऍक्च्युअली तशी नाही आता एक्स्ट्रा पल्मनरी ट्युबरक्लोसिस म्हणून असता ಕೆಲವು पंत लिम्फ नोड्स म्हणून आमकां ग्लँड्स म्हणटाच नवे आमगेले गळ्यांत ते ग्लँड येवचे जो खंयचे विंगड पार्टान ग्लँड्स असल्यार तंतू ट्युबरक्लोसिस येवची चान्स आसा तशी पोट्टा भितर ट्युबरक्लोसिस एब्डॉमिनल ट्युबरक्लोसिस म्हणटाची तंतू इन्फेक्शन येवची चान्स आसा ಕೆಲವು पंत ब्रेनाक ते स्प्रेड जाता आमगेले मेदुळू ज्वर तशी ट्युबरक्लोसिस इज ऑल्सो अ कॉज ऑफ मेदुळू ज्वर सो तशी तंतू पुराय इन्क्लुडिंग आता नॉर्मल आमकां बरी कफ ताप सांजे वेळा ताप येवचे ते एक 3-4 वार ते ताप आसा जेव्हा हे कॉफिंग कंटिन्युअस जावन कफ येवचे जेव्हा कफ असता म्हणना मोर कांकेश असता ते कंटिन्युअस वता आसा आनी पुराय नॉर्मली एक कोर्स ऑफ एंटीबायोटीक ते पुराय जाता जाल्यार ते उणी जायनी आनी सांजे वेळाक ताप आसा त्या पुराय आसतना आमी सामान्य जावन टीबी आसचे प्रमाणे हे करचे आनी बट तंतू लंग्साच मात्र एफेक्ट जावप म्हणना ಕೆಲವು जन जस्ट ताप असता कंटिन्युअस ताप वता आसा 2 वार 3 वार खंयचे मेडिसिन करून उणी जायनी आनी तेन्ना आमी एग्जामीन करतना आमकां कसं तेजे रिलेटेड कसं हे मेळ्ळे रे ट्युबरक्लोसिस आसचे प्रमाणे आमी कन्सिडर करपाक जाता सो टीबी इज वन थिंग विच कॅन एफेक्ट म्हळ्यार खंयचेय पार्ट ऑफ द बॉडी तांचो एफेक्ट जावचे चान्स आसा तशी बोन टीबी म्हणून हांव आयकलां वय बोन टीबी स्पायनल ट्युबरक्लोसिस म्हणून त्या पुराय व्हेरी म्हळ्यार टायप ऑफ टीबी आनी तेजे ट्रीटमेंट ಕೆಲವು पंत प्रोलॉंग्ड दिवका जाता म्हळ्यार एक 6 महिने नॉर्मल आमी टीबी 6 मंथ्स म्हणून सांगले रे ಕೆಲವು पंत मेदुळू ज्वर टायप टीबी तंतू येवचे चान्स आसा आनी इवन स्पाइन बोन टीबी पुराय जाल्यार ಕೆಲವು पंत 2 वर्स ते ट्रीटमेंट घेवका जाता आता तुम्ही ते एक स्लाइड दाखयले ट्युबरक्युलोसिस म्हळ्यार स्लाइड त्या एक पंत एक आमकां विवर सांगता बे ताजे वय स्लाइड ट्युबरक्युलोसिस 9 आणि 10 वय coughing with mucus or blood chest pain कशी म्हळ्यार आमकां एक कॉफ कांक आसता तंतू कफ आस म्हणून स्वल्प ब्लड मिक्स जाल्यार ಕೆಲವು पंत त्या टीबीची पॉसिबिलिटी चड आसा एस्पेशली आमगेल्या देशांतू हांगा टीबी प्रिवेलन्स इज व्हेरी हाय म्हळ्यार आता पाश्चात्य आय मीन तांगा वेस्टर्न कंट्रीज तितले आसना बट आमगेल्या देशांतू टीबी स्टील वन ऑफ द कॉमन डिजीजेस आनी तंतू आमी सिम्पटम्स अशी ताप वेट लॉस एस्पेशली एक 2-3 वार कांक आसा आनी कफांत स्वल्प ब्लडिश आसा नाईट स्वेट्स म्हळ्यार रात्री वेळा स्वल्प आमगेले मस्त स्वेटिंग अशें येवचे आनी वय निदान केलो पण मस्त स्वेटिंग आसता आनी वेट लॉस आनी स्वल्प भूक पुरा उणी जाता त्या आनी ताप सांजे वेळा एस्पेशली ताप येवचे त्या पुरा इज अ जनरल फीचर्स आनी तेज जोट आमी खंयची पार्ट आतां टीबीक एफेक्ट जाला म्हळ्यार पोट्टांत कसं प्रॉब्लेम जाल्यार गॅस्ट्रोइंटेस्टायनल टीबी म्हणटाची तांतू पोट्टा दूख आसचे पुरो जेवो चेंज इन बॉवेल हॅबिट्स म्हळ्यार उदकाड स्वल्प चेंज जाता यूरिनांत ಕೆಲವು पंत यूरिनरी टीबी म्हणून आसता जेनिटो यूरिनरी टीबी तांतू यूरिनरीत ಕೆಲವು ब्लड वच्ची म्हणके मगर यूरिन सिम्पटम्स ಕೆಲವು आसता सो डिपेंडिंग ऑन द पर्टिक्युलर ऑर्गन सिस्टम ताचे सिम्पटम्स पुरे चेंज जाता आनी ते नेक्स्ट स्लाइडांतू आमी बॅक पेन म्हळ्यार एस्पेशली बोन टीबी ते स्पायनल कॉर्ड म्हळ्यार यांतू कसा प्रॉब्लेम म्हळ्यार इन केस ते खंयचे स्पायनल कॉर्ड आमगेले बेन्नु हुरी म्हणटाचे न्हू थंय कसं पुणे बोनाक प्रॉब्लेम जाल्यार
कालाचे आमगेले नराचे आमगेले पांये बल त्या पुरो इफेक्ट जावचे उणी जावचे तेजे वीकनेस जावचे जॉइंट्सांत केलो पंत आसता तेजे प्रॉब्लेम कडे ते म्हळ्यार ह्या पुरे एक वारा भितर 2 वरां भितर समज जायना म्हळ्यार आर्थरायटिस टाइप लक्षण असता आणि ಎಂತ कसं म्हळ्यार टीबीची ट्रीटमेंट 6 महिना 9 महिना 1 वर्ष असता आता खंयचे आमी अपर रेस्पिरेटरी नॉर्मल इन्फेक्शन टॉन्सिल्स जो कसं निमोनिया म्हळ्यार मॅक्सिमम 1 वार 2 वार ट्रीटमेंट असता तंतु पुरे गुण जाता बट टीबी म्हळ्यार वन डिजीज वेर द ट्रीटमेंट विल बी प्रोलॉंग्ड मिनिमम 6 मंथ्स 9 मंथ्स केलो पण 2 वर्ष ते दिवका जाता मात्र दिवची गीता का इंजेक्शन ना फर्स्ट लाइन म्हणून असता तंतु टॅबलेट असता केलो पण ते टॅबलेट वर्क जायना म्हणून जाल्यार इंजेक्शन ऍड करका जाता असल या टीबी पेशंट्साना तांगेल फूड हॅबिट्स तसा कसं चेंजेस करेत म्हळ्यार खाण जेवणान तो कसा व्यत्यास करेत एक म्हळ्यार तांगेले इम्युनिटी लायक आसका जाल्यार फूड तू हेल्दी फूड घेवका तांणी आनी केलो पण प्रोटीन तांणी घेतले तितले लायक प्रोटीन फूड आशिल्ले प्रोटीनेशियस एग्स मोट्टो त्या परत अशें फूड स्वल्प तांणी चांग न्यूट्रियंट्स व्हायटमिन्स आशिल्ले आनी आमगेल्या नॉर्मल म्हळ्यार हेल्दी फूड एक लायक फूड घेता राबलेरी तांगेली इम्युनिटी ऑटोमॅटिकली इम्प्रूव जाता आनी इट विल हेल्प इन द फास्टर रिकवरी सो दॅट इज हाऊ द रोल ऑफ द कम्युनिटी अँड द हाऊस म्हळ्यार तांणी फूडान ते लायक हें केलेरी ताजे तांकां बेनिफिट मेळटा रोगीक ते वग्गीक गुणमुख जावचे तांकां हें मेळटा ओके तशीच असल टीबी रोगी तांणी श्वासकोशा टीबी एस्पेशली आशिल्ल्यान खांकू न्हू तांणी स्पुटम म्हणटा आमी थूक केल्यार तांत बॅक्टेरिया असता की मायकोबॅक्टेरिया ताजे ते क्रीमी मायकोबॅक्टेरियम तुम्ही सांगेल म्हण ताजे कफान तू मेन स्प्रेड मोड ऑफ स्प्रेड असचे कफान तू सो आमी दॅट इज वाय आतां आमकां मास्क घालचे आमी आतां इवन कोविड म्हणून आमी मास्क घालतसाची बट आमी आतां पळयलें तशें म्हळ्यार इंडायरेक्ट जावन टीबीची इन्सिडेंस स्वल्प उणी जाला म्हळ्यार इथे म्हळ्यार आमी मास्क घालून पुरे जन मास्क घालतना मेन आता रेस्पिरेटरी लंग्सान तू टीबी क्रिमियस म्हणून जाल्यार ते एक तो अनेक स्प्रेड जावची कशी म्हळ्यार कफा मुखांत ते आता कसं मास्क घाल म्हणून सांगल्यार स्प्रेड जावची चिक्के उणी जाता एअरबोर्न वय ते कफान तू ते आशिल्ले अशी तितले ते स्प्रेड जावचे चान्स चड सो ते एक आमी एक आमगेले एट द इंडिव्हिज्युअल लेवल आमगेल्यांत आमी चिक्के की कफ पुरो आसल्यार आमी चिक्के म्हळ्यार तेजे मास्क घालून जो कवर करून हें करता जाता आणि एक कसं म्हळ्यार ट्रीटमेंट आमी सामान्य जो टीबी ट्रीटमेंट आमगेले रिफॅम्पिसिन आयसोनियाझिन म्हणून 4 मेडिसिन्स असता ते स्टार्ट करचे एक 2 वार थंय तेजे म्हळ्यार 2 वारां नंतर ते कफांत ते क्रिमी येना म्हळ्यार 2 वारां थंय तांणी पेशंटांची एक्स्ट्रीम जागृत घेवका म्हळ्यार तांगेले निमित्त विंगड जणांक ते स्प्रेड जावचे ना बट 2 वारां नंतर ते टॅबलेट करेक्ट घेवन विदिन 2 to 3 weeks ते कफांत ते क्रिमी येना तेन्ना ते स्प्रेड चान्स ऑफ स्प्रेड टू अदर्स विल कम डावन ते टीबी पळयल्यार तुमी वखद सांगली ताका 6 महिने घेवका नातल्यार 1 वर्ष केलो जना 2 सिवियर चड असल्यार 2 वर्स थंय घेवका म्हणून तुमी सांगलें तशें जाल्यार केलो जनाक काही या वखत काम करना तिलरापची तसल कंडिशन असगी रेजिस्टंट टीबी तश कसले असगी डेफिनेटली वय तंतु 2 कारण आसा एक कसं म्हळ्यार केलो पंता या रोग लक्षण एक आमी ट्रीटमेंट स्टार्ट केल्यार एक 2 वारां भितर सामान्य जावन ते क्लियर जावचे चान्स आसा तेन्ना केलो जन कसं जाता म्हणून सांगल्यार तांणी मेडिसिन कंटिन्यू करनाची तांणी मेडिसिन स्टॉप करून सोडपाची त्यामुळे तांकां ते ನಾನು ಗುಣ ಆಗಿದ್ದೇನೆ ನಾನು ನನಗೆ ಹುಷಾರು ಉಂಟು वय तांणी ते मेडिसिन स्टॉप करनु त्या बट क्रिमी कंप्लीट जावन क्लियर जावन वचना बॉडी भितर आसता मागीर 1 महिने 2 महिने नंतर वापस ते हें जाता सो दॅट इज कॉल्ड रेजिस्टन्स म्हणून एक केलो पंता बिकॉज तांणी मेडिसिन कंटिन्यू घेयनात ती ते ऑर्गॅनिझम नेक्स्ट टाइम ते आमी टॅबलेट घालतना ताका ते एफेक्ट पडना अभ्यास जावन आसता नेक्स्ट त्याच क्रिमी विंगड कोणा तरी एफेक्ट जाले रे दॅट लीड्स टू वॉट इज कॉल्ड ड्रग रेजिस्टंट टीबी म्हळ्यार तांकां एक ट्रीटमेंट स्टार्ट करून जास्त रेजिस्टन्स येवचे अनेक ऑलरेडी तांकां ते क्रिमी आयिल्लेची की स्ट्रॉंग क्रिमी म्हळ्यार ते रेजिस्टंटाचे ते खंयचे ताका वखद लागना सो तांकां आमी मल्टी ड्रग रेजिस्टंट आनी एक्स्ट्रीमली ड्रग रेजिस्टंट आतां ते स्लायड प्रिवियस स्लायड तांणी दाखयले नव्हते एक्सडीआर आनी एमडीआर टीबी म्हणून आतां नॉर्मली ते आयसोनियाझिड रिफॅम्पिसिन म्हणून ते मेन ट्रीटमेंट तेजे टीबीची ट्रीटमेंटाची मेन ते 2 वखदां नांव वय वखदां नांव ते तंतु ताका रेजिस्टन्स म्हळ्यार मल्टी ड्रग रेजिस्टन्स म्हणटाची आनी एक्स्ट्रीमली ड्रग रेजिस्टंट म्हळ्यार आतां आमकां ते ट्रीटमेंट आमी घाल न्हू तंतु इम्प्रुवमेंट जाताच म्हणून आमी जाल्यार ओके एटलिस्ट ताका सेकंड लायन म्हूण आसा तंतु ते रेजिस्टन्साचा
ते वर्क जायना म्हणून जाल्यार अनेक एक सेकंड लाईन म्हणून म्हणटा म्हळ्यार सेकंड सेट तंत एक केलो वखद आसाची तंतु त्यावेळी रेजिस्टंट केलो पण तात अशी आमी वखद करेक्ट घेयनी जेव्हा त्या बॅक्टेरिया इव्होल्युशन जाता आसा तेका इनहेरंटली म्हळ्यार स्वाभाविक जावन त्या बॅक्टेरियाक ते वखद लागना दॅट इज कॉल्ड रेजिस्टन्स आणि चड टॅबलेट्स रेजिस्टंट आतले तितले प्रॉब्लेम चड आमकां म्हळ्यार आणि त्या टॅबलेट चडयता वचका विंगड इंजेक्शन ऍड करका आणि ड्युरेशन ऑफ ट्रीटमेंट ऑल्सो चडता म्हळ्यार 6 महिने आशिल्ले 9 महिने 2 वर्स तशी चडता वता आणि इट इज अ पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लेम कम्युनिटी पुरे स्प्रेड जाता आणि केलो पण तेका ट्रीटमेंट केलो पण ते जायना तसले आता ट्रीटमेंट ना म्हणली म्हळ्यार रेजिस्टंट असले ट्रीटमेंट करू कष्ट साध्य म्हणले वय तसले पेशंटांक कसं कोर्स मागीर म्हळ्यार अल्टिमेटली ताचे रेजिस्टंट जाल्यार व्हेरी सिवियर जावचे चान्स आसा तेका निमित्त गव्हर्नमेंटान ಸ್ವಲ್ಪ ते ड्रग रेजिस्टंट तांगेले एक सेपरेट एक हे आसा सो त्यांनी ते कफ टेस्ट करून ते क्रिमीक रेजिस्टन्स आसा की ना खंयची पुरे टॅबलेट रेजिस्टन्स आसा केलो पण ते सेकंड सेट एक 10 टॅबलेट्स आसा 10 टॅबलेट इंजेक्शन पुरा तंतु खंयचे ते लागता खंयची लागना म्हणून त्या पळोवचे स्कीम आसा हा ते क्रम ते करून मागीर ते मात्र दिवचे आणि दॅट हॅज टू बी डन अंडर ऑब्झर्वेशन म्हळ्यार लंग्स स्पेशलिस्ट जाता तशे तेजे स्पेशलिस्ट आसताचे त्यांनी ते पळोवन ते ओव्हरसी करून ट्रीटमेंट करचे नाही एक काल आणतो या टीबी जलेल मनशांक एक सॅनेटोरियम म्हणून घालता आशिल्लेची त्या आता यासगी प्रचलित नाही आता सॅनेटोरियम म्हणून आसा बट त्यांना कशें आशिल्लें म्हळ्यार फर्स्ट इनिशियल या 1940s त्या टायमा वेळान तो तांकां टीबी म्हळ्यार एक्झॅक्टली कसं नाही त्याचे या वखद नाशिल्लें त्यांनी मेन त्यांना कसं म्हळ्यार एक म्हळ्यार एक तांकां गोतशील कसं म्हळ्यार हे सांक्रामिक म्हळ्यार एक मनशा आयला अनेक मनशा येता म्हणून सो तांकां फर्स्ट त्यांनी आयसोलेट करून दवरचें आशिल्लें दॅट इज हाऊ दॅट सॅनेटोरियम प्रोसेस म्हणून स्टार्ट जाला म्हळ्यार सॅनेटोरियम म्हणून गव्हर्नमेंट एक हे करून ह्या जाग्यान त्यांनी टीबीचे म्हणून सेपरेट विंगड जना कोणाक ते नाशिल्ले टीबीचे मात्र ते हे करून कडे तांकां फूड न्यूट्रिशन चांग दिवन आणि अवेलेबल मेडिसिन त्यांना खंयची पुराय मेडिसिन आशिल्ली त्या त्यांनी दिवन त्यांनी हे करता आशिल्ले ते आता कसं म्हळ्यार सिन्स इट इज मोर ऑर लेस आता कम्युनिटी अवेअरनेस आसा पुराय जनाक तेजें हें गत आसा आनी डायग्नोसीस इज इजी म्हळ्यार कफा टेस्ट आसा ब्लडान टेस्ट आसा तशी पुराय कोर न्हू ट्रीटमेंट इज ऑब्झर्वड म्हळ्यार ह्या गव्हर्नमेंट ताजेर एक ऑब्झर्वेशन दवरता कित्याक म्हळ्यार ते रेजिस्टन्स ते प्रॉब्लेम येता आसा सो त्यांनी तेजे खंयची कितले जाणां ट्रीटमेंट कशी टायमा वता आसा त्या पुरा त्यांनी पळयता आसताची अँड इन दॅट वे ते डेफिनेटली सक्सेस आसा म्हळ्यार इट हॅज इम्प्रूवड अ लॉट आनी करेक्ट जावन ते मेडिसिन्स टायमाक करेक्ट तेजे घेतले डेफिनेटली इट कॅन बी क्युअर्ड ओनली प्रॉब्लेम आमकां ते रेजिस्टन्स स्टेज येवन अशें आमी पळोवन घेवका त्या मेडिसिन तांणी करेक्ट टायमाक घेवका आनी कंप्लीट ते कोर्स करून केल्यार कंप्लीट क्यूर जाता टीबीन आता टीबी शिके सोशल स्टेटांतू उणे आशिल्ले जनाक मात्र जेवची की नाही हायर स्टेटस आशिल्ल्यांक जाता वय सामान्य जावन लोअर स्टेट म्हणून आशिल्ले बट नॉट नेसेसरीली आता म्हळ्यार तांगेले एज आय सेड आता इम्युनिटी पॉवर कोणाले उण जाला जेव्हा द पॅथोजन इज मोर स्ट्रॉंग तेन्ना खंयचे सोसायटीन इट कॅन एफेक्ट ओके आता 19व्या शतमानांत आमी पळयल्यार टायफॉयड मस्त जनाक तोंदरे दिवन ताजे लक्षण पुरा मस्त पळोवच्या मेळटा आशिल्ले या टायफॉयडा विशयार ಸ್ವಲ್ಪ सांगतावे आता पळोवच्या मेळटा की टायफॉयड वय टायफॉयड बेसिकली फूड अँड वॉटर बोर्न म्हळ्यार आमी खावची फूडांत वय केल्यानंत तंतु कसं आता आमी ते आता फूड बॉयल जायनी जेव्हा तंतु क्रीमी आस म्हण जाल्यार ताजे आमी फूड आमी ते घेवन केल्यार ते वय तंतु ते मागीर इंटेस्टायना वचून आमगेले सण्ण करुळू थंय तेजे एक अल्सर टायप जावन आसता तेजे मुखांतर ते क्रीमी ब्लडा पावन फुल आमगेल्या शरिरा भितर ते स्प्रेड जावन मागीर तंतु कसं म्हळ्यार एक पॅटर्न स्टेप लॅडर फिवर म्हणटाची म्हळ्यार त्या एक ताप कशें येवचे म्हळ्यार एक दिवस 2 दिवस ताप नाही टायफॉयडान तुझ कशें आसता म्हणून सांगल्यार एक आजी 99 100 टेम्परेचर आयल्यार 2 दिवस 100 101 आसता मागीर 101 102 तशें चडता वता तेका आमी आमगेल मेडिकल लँग्वेजान तू स्टेप लॅडर म्हणटाची म्हळ्यार स्टेप लॅडर अशी लॅडर टायप मेट्ट चढाल अशी तेजे आमी ते टेम्परेचर चार्ट करून पळयतना आज 2 दिवस 99 100 मागीर 100 101 101 त्या आमी पळयतना आमकां ह्या टायफॉयड आसच्या पुरो म्हणून आनी
एडिशन टू दॅट ब्लड टेस्ट असता आणि सामान्य जावन ताजी रोग लक्षण कसन म्हळ्यार ताप असता फर्स्ट वीक ಅಂತೂ ಕೆಲವು ಪಂತ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಪೇಷನ್ म्हणजे ಉತ್ಕಡ ಹಾರ್ಡ್ ಸಮ ವಚ್ಚನ ಮಗರಿ ಸಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ವೀಕ್ನೆಸ್ ಮಸ್ತ್ एक ಟೈಪ್ ತಾಪ ವೀಕ್ನೆಸ್ ಬೂಕಿನ ಹೊಟ್ಟ ದೂಕ ಕೆಲವು ಪಂತ ಅಷ್ಟೇ ಪುರ ಅಬ್ಡೋಮಿನಲ್ ಪೇನ್ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಪೇಷನ್ आणि 5 दिवस जात तरी ताप कंटिन्युअस असता त्याजोट त्याची मते दुखी जेव्हा आमगेले डायरिया मगर लूज मोशन स्टार्ट जाता आणि त्याच तशी काय ट्रीटमेंट सम पण म्हणजे री बाय 10th डे 11th डे ते आणि काही स्प्रेड जावन ब्रेनाक कॉम्प्लिकेशन तक्क आम्ही कॉम्प्लिकेशन्स म्हणून सांगचे म्हळ्यार अनट्रीटेड आणि सिव्हियर फॉर्म जाता ना ते कॉम्प्लिकेटेड टाइप जावन ಕೆಲವು ಪಂತ ಬ್ರೈನ್ ಆಕ ಮೆನಿಂಜೈಟಿಸ್ ಅशी जावचे मेनिंजिसमस म्हणताचे मगर ಕೆಲವು ब्रेन सुच्चिवे मेनिंजा मेनिंजैटिस म्हळ्यार मेदुಳು ज्वर इवन आता मेदुಳು ज्वर म्हळ्यार ब्रेन आकानी मेनिंजस आमगेल ते ब्रेन आ कवरिंग मेनिंजस म्हणून सांगचे ताजे केन ऊत उरी ऊत म्हणतात म्हळ्यार इन्फ्लेमेशन थंय जाता नाही सुजूचे ते इट कॅन बी ड्यू टू मेनी थिंग्स टीबी इंतू जाता टायफॉइड अंतू जाता सो क्रीमी कंचे असचे पुरो बट तांनी अल्टिमेटली ते ब्लड अंतू स्प्रेड जावन ब्रेनाक आयले रे तांतू ते सुजून ते मेनिंजायटिस जावचे चान्स आसा सो अंतू म्हळ्यार सिव्हियर फॉर्म टायफॉइड ट्रीटमेंट जाय न्ही तेजे पणी म्हण जाल्ले रे केलो पण ते अल्सर म्हणाल पण इंटेस्टायनान तो अल्सर ते परफोरेशन म्हळ्यार तेजी बस्ट अशी जावन फुल इन्फेक्शन सिव्हियर जावन तांतू केलो पण ते सेप्सिस म्हणतात म्हळ्यार ब्लड रेशी बर्च फुल बॉडी इंतू ते हे बोर तशी वे जावचे चान्स आसा बट ಮೆಡಿಕಲ್ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಅशी ನಿಮಿತಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಡಯಾಗ್ನೋಸಿಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಜತ್ತ आणि आता एफेक्टिव्ह अँटीबायोटिक्स आहे असं सो टायफॉइड प्रिव्हियसली तक्क ट्रीटमेंट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट बट आता मोर ऑर लेस हे मेडिकल एडवान्समेंट निमित्ती ट्रीटमेंट आहे असं आणि त्यावे कंप्लीट क्यूर या जाता ओन्ली थिंग अनेक एक कसं हे करका म्हणून सांगले रे ट्रीटमेंट आम्ही स्टार्ट करून कशी ते ताप आयला ना स्टेप लॅडर म्हणून सांगचे ताप आईल रीतीन तीच ते ताप उणी जाता आता सामान्य आता आम्ही आता शाई ते ताप म्हणता ना एक 3-4 दिवस आम्ही कसं रेस्ट घेतले अँटी विटामिन घेतले आणि पॅरासिटामॉल घेतले 2-3 दिवस अभी पुरे समजत ना टायफॉइड अंतू तशी नाही टायफॉइड अंतू अँटीबायोटिक करेक्ट पडला करेक्ट डोज अंतू पडला इवन देन ते 2 दिवस अभी तर रबना स्लो जाऊन तशीची मेट्ट चढाल म्हणके तशी मेट्ट आम्ही अगुर देवता सो ताप त्या पळेताना आमका या टायफॉइड तशीच म्हणून करेक्ट म्हणून टायफॉइड ब्लड टेस्ट कंचे असगी स्पेसिफिक वय फर्स्ट 4 to 5 डेज आम्ही म्हणाल ना ताप हाई असता म्हणजे सामान्य जन कशी असत म्हणल्यार आता कंचे ताप आयले आमका 1-2 दिवस आम्ही जस्ट वेट करून पळयताच ना पॅरासिटामॉल घेवचे व्हायरल फीवर म्हणून आम्ही वेट करताच सो 3-4 दिवस जत तरी 5 दिवस चले ताप चढतस म्हणताना आम्ही सामान्य जाऊन ब्लड टेस्ट करचे तंतू एक ब्लड कल्चर म्हणून एक टेस्ट असा ब्लड कल्चर म्हळ्यार ब्लड ते सॅम्पल काढू आम्ही आमगेल ते लॅब आणतो ते कल्चर म्हळ्यार ग्रो करचे ग्रो म्हळ्यार एक स्पेसिफिक त्याचे बॅक्टेरिया ग्रो करचे ताका न्यूट्रिएंट्स म्हळ्यार बॅक्टेरिया जाऊ कशी अगत्य अंश पुरा तंतू हे करून लॅब आणतो ते सना सॅम्पल आणतो ते कसं कसं बॅक्टेरिया जाऊ का ताका एक फेवरेबल सिच्युएशन दिवन ते बॅक्टेरिया दिसत की म्हणून पळोवचे ते फर्स्ट वीक अंतू केन्ना आमकां 4-5 दिवस भितरी ब्लड कल्चर इज द गोल्ड स्टँडर्ड म्हळ्यार त्या टेस्ट केल्यार आमकां टायफॉइड आसा की ना म्हणून 100% कळटा बाय 2nd or 3rd वीक म्हळ्यार आता ते 7 दिवस 8 दिवस जातरी ब्लड कल्चर अंतू येवचे पुरो बट अनेक आमी वायडाल टेस्ट म्हणटात वायडाल ते अँटीबॉडी म्हळ्यार ते टायफॉइड आमगेले शरीरा भितर येईल नंतर आमगेल बॉडी ಸ್ವಲ್ಪ अँटीबॉडी प्रोड्यूस करता म्हणजे टायफॉइडा विरुद्ध जावन आमगेल रोग निरोधक शक्ती एक ಕೆಲವು अंश उत्पादन जातना तेज टेस्ट ते वायडाल म्हणून ते बाय 2nd वीक आमके येता सो एक आम्ही कसं नाही करकम सांगले रे फर्स्ट 2-3 दिवस तापाक आम्ही वायडाल टेस्ट फर्स्ट कन बसले रे तंतू रिपोर्ट नेगेटिव्ह येता सो दॅट डझंट मीन दॅट टायफॉइड ना म्हणणे बट आम्ही त्याची 7 दिवस 8 दिवस जात तर आम्ही वायडाल टेस्ट केले रे आमकां तंतू डेफिनेट असले रे येता कळता सो त्या एक आमकां इम्पॉर्टंट म्हणजे कंची टेस्ट कंची टाइमा करका म्हण केलो पण आम्ही फर्स्ट वग्गी पुरे टेस्ट कोण सोडले रे कळना रोग असचे पुरो नेगेटिव्ह म्हणता मगर लेट याने आम्ही त्या करेक्ट टाइमाक पळून ते टेस्ट केले कळता बाय करेक्ट टाइम मारी वैद्यकीय सल्ला घेवचे इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आंगी कसं म्हळ्यार आम्ही एक 4 दिवस 5 दिवस ना वेट करूया म्हणून सांगल्यार त्या मगर सिरियस जाता सो नेक्स्ट लेवल वता सो ते एक वग्गी वैद्यकीय सल्ला घेवचे इम्पॉर्टंट लायक कशी टायफॉइड आवळारी कसं एक रॅश जत्त म्हणून ऐकलं रेड रॅश वय
ते आम्ही एक विदिन द 7th or 10th डे सॅल्मन कलर्ड रॅश म्हणतात ते आमगेल फुल बॉडीन तो एक स्पॉट्स अशी रोज रेड स्पॉट्स म्हणून रोज रेड स्पॉट्स ते स्पॉट एक म्हळ्यार इट इज नॉट प्रति टायफॉइड ಅಂತ ಅಸ್ಕುಕ म्हणनात बट एक वन ऑफ द फीचर्स आता केलो पण रॅश असताना सो दीज आर ऑल आम्ही कशी म्हणत एक 5-6 दिवस ताप जाल्ले मगेर एक रॅश येतस ताप स्टेप लॅडर म्हळ्यार मेट्ट चळल मग येतस आणि ते पळयताना सिम्पटम पोट्टा दूख स्वल्प लूज मोशन डायरियास तेन्ना पॉसिबली टायफॉइड आसचे पडून तेन्ना आमकां ते कळता म्हळ्यार आमी वायडल टेस्ट पेटोवका बरे ब्लड कल्चर न्ही वायडल टेस्ट आनी केलो पण आमी ते सीबीसी काउंट्स करताना तांतू अंदाज येता ते टायफॉइड म्हणून ते टायफॉइड प्रिव्हेंशन कशें कोत येना तशी कशी आमी पळोवन घेवेत वय मेन आसचे फूड आनी वॉटर वय उदक बॉइल्ड उदक आनी खंय जाता ते जाल तितले म्हळ्यार घरकडचे फूड ऑलवेज हेल्दी आमी आतां भायरचे खंयचे फूड घेतना खंयचे वॉर्म असले घेवेत म्हळ्यार बॉयल आशिल्ले तांतू करची लायक हून आशिल्ले करची लायक नावे आमी जस्ट ते कोल्ड कसं कोर्न दवरला म्हळ्यार इथे म्हळ्यार ते फूड मात्र म्हण न्ही इवन तेजे युटेन्सिल्स म्हळ्यार आमी खंयची ते आयदन प्लेट ತಂತು ಪುರ ಕೆಲವು ಪಂತ ते टायफॉइड क्रिमी असचे चान्सेस आणि इवन फूड हँडलर्स म्हळ्यार आतां तेन्ना आमी उद्दा आमी कोणतर आतां आमकां उद्दा तंत हंतो ग्लासा भितर बॉट घालून केलो जन उद्दा दितात तंगल हात तंतू केलो पण ते क्रिमी असचे चान्सेस इनफॅक्ट थंय एक टायफॉइड मेरी म्हण एक केस आशिल्ली म्हळ्यार पुढचे हिस्टॉरिकली टायफॉइड मेरी म्हण तिगल निमित्त मस्त जनांक टायफॉइड स्प्रेड जाला वय तशी सो ते फूड आणि वॉटर म्हणजे फूड हँडलिंग हात ಅಂತ असता इवन ते ಐದನ ಅಂತ असता प्लस ते फूड कंटेंट सो कंचंतु बॉइल्ड जालतीतले आमगेल ते हायजीन असुची फूड खाऊ आणि क्लीन असुची जाग्यार वचून खाऊ म्हणून म्हणतो मी अत्या पुढली 2 वर्ष आम्ही कोविड म्हळ्यार कसल्या म्हणून साधारण सक्कडाने कसं ताजी माहिती घेतली अस त्या पळयलेलं अस ताजे विषयी वाजिलेलं अस पुरास जाल्यार आम्ही कसं पळेल म्हळ्यार कोविड जत्ताना ಕೆಲವು ಜನಾಕ सौम्य जल लक्षण असतशिले आणि ಕೆಲವು ಜನಾಕ मस्त गंभीर असं स्वरूपाचे लक्षण पडोचे मेळले कितलेगी जनाला प्राणहानी जाली या प्रोसेस आणतो तशें आसतना या असल एक नमुनो डिफरन्सिएशन या असं नमनेचे व्यत्यास इत्या पळोवचे मेळटा आमकां म्हळ्यार ಕೆಲವು जनाक सौम्य जावचे ಕೆಲವು जनाक सिवियर जावन गंभीर रितीर जावची कोविड No, it's a very good question. It's a very good question and very pertinent. इता म्हळ्यार याची पुरे जन ಕೆಲವು जन तशी दिसतशिले म्हळ्यार ಕೆಲವು जन हॉस्पिटलायझेशन करचे अगत्य ना कोविड नवे जस्ट वायरल इन्फेक्शन as already pointed out पळय आमकां फर्स्ट ते एक होस्ट वेक्टर आणि पॅथोजन म्हळ्यार तंतू होस्ट फॅक्टर्स म्हळ्यार आतां कोणा रोगीक तेंगेल कशी तांकां डायबिटीस आसकी तांकां कसं विंगड किडनी प्रॉब्लेम तांगेल इम्युनिटी कशी आसा तेजे वेरी डिपेंड जाता प्लस ते व्हायरस कसं म्हळ्यार हे कोरोना कोविड-19 म्हळ्यार आतां ते आमगेले मानव कुल मनुकुलाक ते फर्स्ट टाइम ते व्हायरस एक्सपोज जालेले सो आमकां ते तेजे कशी ताका रेस्पॉन्ड कशी जावका आतां आमकां नॉर्मल आमी सही ते ताप म्हणटाच नव्हे ते आमकां पुरतून आमकां कितकी पण येता सो आमगेल इम्युन सिस्टम रेडी आसा आमगेल रोग निरोधक शक्तीक ते अपोस पाय एक व्हायरस आयल्यार इमिडिएट जावन ते कशी ताका रेस्पॉन्ड करता म्हणून आमगेले देहाक गोत आसा सो विदिन 1 or 2 days हे ताप पुरे रापता बट हे कोविड-19 म्हळ्यार नवे व्हायरस ते फर्स्ट टाइम आमकां इडी मनुकुलाक फर्स्ट टाइम ते हे जाला सो आमगेल बॉडी सिस्टमाक कशी ते रेस्पॉन्ड करता म्हणून कळना आता फॉर एग्जांपल आता आमगेले एक टेबल आसा म्हणून तंतू एक हे आसा कसं एक क्रिमी जाव येता एक मुई जाव कसं येता इन्सेक्ट आमकां ते तेजी कशी हे करता म्हणून कळना आता एक ते डेंजरस म्हणून की कळना आमकां आमी आता ते आमगेले हाता बोटान ते आमी प्रेस हे करून ते इन्सेक्ट हे करता ज्यूश मारता तेन्ना कसं टेबलाक कांय जायनी आमगेल हाताक कांय जायनी ते इन्सेक्ट हे जाले बट त्याच आमी एक हॅमर सुत्ती घेवन आमी मारलेरी टेबल स्वल्प डॅमेज जाले आणि त्या गेल्या बट टेबल डॅमेज जाले मागीर आमी अनेक कसं म्हळ्यार आमी गन घेवन मारयता आमी फक्त गन घेवन तंतू ते आमगेले इन्सेक्ट मारलेरी इन्सेक्ट गेल्ले टेबल गेल्ले मस्त कष्ट वय दॅट इज हाव आमगेल इम्युन सिस्टम प्रति जनाल इम्युन सिस्टम इज डिफरंट फ्रॉम पर्सन टू पर्सन सो कोणाक ते वर एबल टू तांगेल इम्युन रोग निरोधक शक्ती कितले रेस्पॉन्ड जावका तितले रेस्पॉन्ड जाले तितले ते कांय जायनी तांकां ते कॅटेगरी ए म्हणून सांगला म्हळ्यार सौम्य स्वभाव तांकां शैत्य ताप आणि क्लियर जाला ऑक्सिजन लो जायनी कांय जायनी ಕೆಲವು जनाक ऑक्सिजन रिक्वायरमेंट आयला म्हळ्यार तांगे लंग्सात कितें डॅमेज चड आशिल्ले वय
ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಸಿವಿಯರ್ जावन म्हळ्यार ತಂಗೆल इम्यून सिस्टम ओवर रिएक्ट जाला त्या ओवर रिएक्ट जावन तांकां वेंटिलेटर सिवियर बीपी डावन सेप्टिसिमिया म्हळ्यार इन्फेक्शन फुल बॉडी स्प्रेड जावन त्या पुरे जाला सो तेद निमित्त ते इम्यून सिस्टम शुड बी ऑप्टिमम म्हळ्यार लो आसूचे नज हाय आसूचे नज ऑप्टिमम कशी रेस्पॉन्ड जावका तशी जावका तेद निमित्त तशी चेंजेस ऑफ सिम्पटम्स म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನ सौम्य स्वभाव आशिल्ले ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ सिवियर जाला आता मी कोविड म्हणताना ते कोविड रोगींक ऑलरेडी कोविड एफेक्ट जालेले रोगींक तानी हुशार जातरी मस्त पुरा नमनेचे लंग्सांत चेंजेस जायला फायब्रोसिस जाला तशे पुरा म्हणून आमी वाजिलेले आसा पेपरार गी खंय दुसरे कडेन जर्नल जाणतो पुरा ये पोस्ट कोविड कसा पुरा चेंजेस जाता मनशाले अंगांत पोस्ट कोविड सिंड्रोम म्हणून कसं ऍक्च्युअली लॉंग कोविड आणि पोस्ट कोविड सिंड्रोम म्हणून कसं म्हळ्यार कोविड इन्फेक्शन जातरी ते एक स्लाइड आसा तंतु कोविड इन्फेक्शन जातरी नॉर्मल कसं म्हळ्यार ते कोविड वॉज इन्वॉल्विंग मेनली रेस्पिरेटरी आमगेले त्या श्वासकोशाचे तज्जे एक नाकांतू थ्रोट आणि लंग्सांतू मेन इन्फेक्शन स्प्रेड जात आशिल्लें फर्स्ट सो तंतु ಕೆಲವು ಜನ ರಿಪೇರ್ ಪ್ರೋಸೆಸ್ म्हळ्यार आता खंयचे गाय जावन ते क्लियर जाता आसतना स्कार अशी जाता ना आता कल म्हण वय त्याची लंग्सा भितर तशी स्कार जाताना ताका आमी फायब्रोसिस ते कल येवची म्हळ्यार फायब्रोसिस म्हणटाची ते लंग्स ते फायब्रोसिस केलो पण तितले सिवियर म्हळ्यार इम्यून सिस्टम तितले स्ट्रॉंग एक्टिवेट जावन ते फुल श्रिंक जावन वता लंग्स श्रिंक जावचे आमी फायब्रोसिस म्हणचे त्या इज पोस्ट कोविड सिंड्रोम वन ऑफ द म्हळ्यार पोस्ट कोविड म्हळ्यार कोविड जावन गुणमुख जावन आशिल्ले जेन्नाक ह्या पुरे प्रॉब्लेम मग्गे रहिले 2 वार 3 वार जातरी तेन्ना कशी की तांगेले पुरे नॉर्मल जाला मगेर ह्या पुरे प्रॉब्लेम ಕೆಲವು जन आनीकय ಕೆಲವು जन ते प्रॉब्लेम जाता आसा म्हळ्यार लंग्सा इफेक्ट जाला ताजी श्रिंक जाला ऑक्सिजन करेक्ट जावन मेळना तांकां आनी ह्या स्लाइडांत पळयल्यार तुमी न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लेम्स हे जाला ಕೆಲವು जन गिलियन बारे सिंड्रोम म्हणे कसं जीबी सिंड्रोम तंतु पांये हातांचे बल पुरो उणी जावचे आणि मायस्थेनिया ग्रेविस म्हणून तांकां ते सेम मसल वीकनेस पुरे जना मांसखंडांतू दौर्बल्य मागीर एन्सेफलायटीस ब्रेनांत एफेक्ट जावन ब्रेन फॉगिंग म्हणून आसा म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ कन्फ्युजन जावन ते योचना शक्ती एफेक्ट जावन ಕೆಲವು जन डिप्रेशन नीद उणी जावचे फेटीग म्हळ्यार ह्या वीकनेस कंटिन्यूअस वांट आणि 3-4 महिने 4 महिने ते ह्या पर्यंत जाला आणि इन एडिशन टू दॅट ते तुम्ही ब्लॅक फंगस म्हणून ऐकून आशिल्ले म्युकरमायकोसिस त्या ब्लॅक फंगस म्हणत आशिल्ले ती ताजे एक ಕೆಲವು म्हळ्यार कोविडांतू आशिल्ले ते म्हळ्यार पुढे डायबिटीसांत एफेक्ट जाता आशिल्ले कोविड येत तरी ते समहाव त्या म्युकरमायक फंगस एक एक्स्ट्रा एक एंट्री पॉइंट मेळ्ळा ताजे प्रॉब्लेम सो ह्या पोस्ट कोविड मस्त जना प्रॉब्लेम जाला आणि त्या एक सॉर्ट ऑफ लॉंग कोविड म्हणून आसा म्हळ्यार एक सामान्य जावन 1 वार 2 वारा भितर हे पुरे कोविडाचे लक्षण पुरे वता आशिल्ले ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ 3 वार 1 महिने ते ताप आसा मागीर ग्रॅज्युअल जावन समजावचे त्या लॉंग कोविड पोस्ट कोविड सिंड्रोम म्हळ्यार अशी पुरे जात तर एक वार जो 1 महिने काय आसा ना मागीर प्रॉब्लेम ಕೆಲವು येवचे ते ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ रिएक्टिव्ह आर्थरायटिस म्हणून जाल्ले म्हळ्यार या कोविड जाल्यार एक 4 महिने नंतर तांगेले हातपाय गंटी दुखी पुरे वय रिएक्टिव्ह आर्थरायटिस वय वय त्या रुमॅटॉलॉजिकल प्रॉब्लेम त्यावे एक पोस्ट कोविड अंतू म्हळ्यार आफ्टर कोविड ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ आर्थरायटिस रिलेटेड आयला वय अति भारतात असले उष्णकटिबंध प्रदेश म्हळ्यार ट्रॉपिकल क्लायमेट असो तसले प्रदेशांतू या इन्फेक्शियस डिसीज या सांक्रामिक रोग चेड म्हणून आमकां आयकून गोत आसा त्यावेळी हांगा करावळी प्रदेशांतू असूचे आमगेले कोडियाला तसल गांवांतू जळाराची संख्या चड आसा आम्ही सानसताना एक ऐकलेले विषय कसं म्हळ्यार कितली बद्द कितली फट्टी कितली सत्य कितली मिथ्य म्हणून म्हाका गोतना जाल्यार ते कसं सांगता आशिल्ले म्हळ्यार आमगेले कोडियालांतू फिशिंग म्हळ्यार झळकी धरची उद्यम भारी व्यापक जावन आसचे तुमकां गोत आशिल्ले विषय ते एक्स्ट्रा आसूचे झळके आनी सुकयताची ऑफ सिजनांत यूज करूंक म्हणून या सुकोवचे प्रोसेसांतू ये मुई येवन येवन ते खात आशिल्ले ते सुकयलेले झळक्या पुरा खात आशिल्ले म्हूण तांकां ते लॉस जाता आशिल्ले म्हूण सांगून तांणी ह्या मुयेला कंट्रोल करूंक म्हणून डीडीटीचे एक्सटेन्सिव्ह युजेज केल्ले म्हणून ह्या डीडीटीचे एक्सटेन्सिव्ह यूज केलेले निमित्त मस्त ह्या मुई पुरो मेल्लेंची ताजे निमित्त जळारा संख्या चड जाले म्हणून इथे म्हळ्यार ह्या मुई
ते जळाराचे लार्वा खात आशिल्ले म्हणून एक विश्वास आशिल्ले सो या मुयेले संख्ये उणी जातना या लार्वे खातल कोणे जन नातील दुकोनो मुई नातील दुकोनो ते मुई जळाराची संख्ये चड जाले ताचे निमित्त मलेरिया चड जाले म्हणून आम्ही ऐकला त्याच्याला या मलेरियाचे आणि जळाराचे कसा संबंध मेन म्हळ्यार मलेरियाक कारण ते एक हे विंगड रोगाणूचे प्लास्मोडियम म्हणून एक हे आसा बट त्याचे वेक्टर म्हळ्यार हे जळार सो त्या एक पर्सनातून अनेक एक रोगीतून अनेक नॉर्मल मनशाक ते स्प्रेड जावका जाल्यार ते जळार जावक सो त्या प्लास्मोडियम म्हळ्यार हे ब्लडांत आसता त्या प्लास्मोडियम मलेरिया आशिल्ले रोगी ब्लडातून त्या जळारान काणू अनेक मनशाक हे करताना ते स्प्रेड जाता सो ह्याची आमगेले मेन कसं म्हळ्यार इकोसिस्टम म्हणून कसं इकोसिस्टम म्हळ्यार एक पॉप्युलेशन ते मुई उणी जाल म्हणून त्याचे जळार इफेक्ट आसा ते इनडायरेक्ट जावन मलेरिया कायला तशी सो इवन आता आमी खंय आता उद्दा थंय आमी आता ते ओपन उद्दा राबचे अशे आता टायर्स जेव्हा आमगेले टेरेसा वयर टँका लागीं उदक ಸ್ವಲ್ಪ हे आसता थंय उदक खंय स्टॅग्नेटेड उदक आसा थंय ते आमकां जळार लार्वे पुरो येता तांकां ग्रो जावचे एक चांग एक ह्या मेळ्ळ्या जळार एटमॉस्फियर मेळ्ळा जळारा संख्या चडल्या त्या जळारा संख्या चडली म्हळ्यार ते प्लास्मोडियम रोगाणूक ते स्प्रेड जावक एक ऑप्शन मेळ्ळें मलेरिया चडल्या तशी सो इट इज ऑल रिलेटेड टू द इकोसिस्टम म्हणजे आमगेले नेचरांत एक पर्टिक्युलर एक अशी एक लेवल येतलो आसता केन्ना ते बॅलन्सचे टिल्ट जावचे कुडले आमकां एक एक प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता आमी प्रकृती वटू आमी खेळूनच या मलेरियाचे लक्षण कसं पुरो आसा मलेरिया अंतू सामान्य जावन ते एक्यूट फेब्राईल इलनेस म्हणचे म्हळ्यार एक ताप असता तंतू आणि एक इंटरमिटंट फीवर म्हणून तंतू कशें आसता म्हळ्यार आता आज ताप येयल म्हळ्यार मे बी एक 12 घंटे जावं 18 घंटे कांय ताप आसना मागीर अपोस सेम टायम ताप येवचे चान्स आसा जेव्हा एक 24 घंटे ताप आसना मागीर अपोस ताप येता दॅट इज सायक्लिकल फीवर म्हणून मागीर हुमेचे मत्ते दूख येवचे बॉडी पेन नॉर्मल जावन कशी व्हायरल म्हणके दिसता ते बट एक कसं म्हणतात तू रायगर्स म्हणतात म्हळ्यार मस्त एक टायप आमी कडकडचे त्या एक सिम्पटम एक क्लासिकल टिपिकल जावन आतांय मलेरियांत आसा बट ऑफ लेट कसं जाता म्हळ्यार दोन टायपाचे प्लास्मोडियम पुरो येवन केलो पण हे टिपिकल प्रेझेंटेशन म्हळ्यार सामान्य जावन आमी कशी एक्सपेक्ट करतात म्हळ्यार एक दिवस ताप आसा एक दिवस ना अनेक दिवस ताप आसा तशी म्हळ्यार मलेरिया म्हणून एक आसता आशिल्ला बट आता कशें जाता म्हळ्यार इवन कंटिन्युअस फीवर केलो जेन्ना येता आसा सो द वैद्यकीय सल्ले घेवचे अगत्य त्या म्हळ्यार तें एटलिस्ट ते टेस्ट करून आमी पळोवचे जाता त्या म्हळ्यार ऑल दीज आर दो सिंपल म्हळ्यार ट्रीटमेंट आसा क्यूर आसा कंप्लीट आसा बट खंयचे डेंगू जावं मलेरिया खंयचे फीवर तूं त्या सिवियर जाल्यार ताची प्रॉब्लेम चड आसता म्हळ्यार सिवियरिटी म्हणून सांगल्यार ताजे ट्रीटमेंट आमी करेक्ट टायमाक पळना जाल्यार ते मल्टी ऑर्गन फेल्युअर म्हणटाचे म्हळ्यार किडनीक एफेक्ट जावचे चान्स आसा लिव्हरा एफेक्ट जावचे चान्स आसा ब्रेना एफेक्ट जावचे लंग्साक एफेक्ट जावचे लंग्सा भितर उदक भरता ते पुरे जावचे चान्स आसा सो त्या टायमान तूं अर्ली इनिशिएशन ऑफ ट्रीटमेंट म्हळ्यार केन्ना जाल तितले वग्गी आमकां ते ट्रीटमेंट स्टार्ट करपाची सो ते कळका जाल्यार आमकां फर्स्ट टेस्ट करपाची टेस्ट सो हे फिट हे वॉमिटिंग लक्षण हे पुरे सिम्पटम्स कसं ते ताप असता आणि स्वेटिंग हुमेचे रायगर्स कडकडचे वॉमिटिंग वांती डायरिया लूज मोशन हे पुरे एक नॉर्मल खंयचे तापांत आसता बट चड आसता तांतू सो दीज आर द सिम्पटम्स ऑफ मलेरिया आणि त्याची वग्गी टेस्ट करची लायक आता मी ಕೆಲವು ಜನ सांगिले एस्पेशली कोडियालांतो सांगिले ऐकून असताची 15 पंत मलेरिया जल्ले वर्सांतो 17 पंत मलेरिया जल्ले एक वर्ष भितरी म्हणून या शेत्या जाता होय तांतू दोन कारण आसा एक म्हळ्यार आमकां रिइन्फेक्शन म्हळ्यार आता एक अपस एक ते जळारांचे जेव्हा आमी ते सेम उदक काही सराउंडिंग एरियाज काही क्लीन दवरनी करकडे लागीं हे आसा जेव्हा काही आमी वच्चे थंय सोर्स हे करना म्हणून जाल्यार होय सोर्स कंट्रोल करना जाल्यार अपस येता ते रिइन्फेक्शन आणि आता कशें म्हळ्यार कन्स्ट्रक्शन थ्रू आउट द इयर आसना सो ते उदक राबचे चान्सेस चड आसता आणि कितले कडेन उदक राबयतात न्ही क्युरिंग म्हणून होय ते आसता आणि कसं म्हळ्यार केलो पण ते मलेरियांतू एक रोगाणूंत एक स्पेशल एक हिप्नोझॉइड्स म्हणून एक आसा त्या हिप्नोझॉइड्स एक ताजे एक भाग लिव्हरा भितर वचून आसता ते फर्स्ट आमी एक ट्रीटमेंट आमी क्लोरोक्विन जो खंयचे पुराय घालतना त्या तेका मेळना म्हळ्यार ते वखदा पवर थंय वचना
आणि त्या थंय एक ते सुप्त हे म्हणतात ना म्हळ्यार एक डॉर्मंट हिडन हे हिप्नोझॉइड्स म्हणून सांगताचे त्या रोगाणूचे लाईफ सायकलांत एक पार्ट ते फर्स्ट ते ब्लड पावन आमगेल रगता भितर मल्टिप्लाय जाता असताना ಸ್ವಲ್ಪ पार्ट लिव्हर वचून ते वचून निदता हिप्नोझॉइड्स म्हणून त्या मगेर एक 15 दिवसानंतर ते भायर येवचे सो त्या अवॉइड करूक आमगेल प्रायमाक्विन म्हणून एक टॅबलेट आसा सो त्या एक आमी केलो पण एक 2 वरां ते घेवका ते केलो पण एक 2 वरां केलो 5 दिवस आसा सो त्या ट्रीटमेंट पक्कन केलो कोणेपणी गेन जालेरी जेव्हा त्यांनी ते जस्ट क्लोरोक्विन घेऊन आणि पॅरासिटामॉल ता प्रॉब्लेम म्हाका हुशार जाला म्हणून ते घेना जाले रे हे अशी रिइन्फेक्शन ते सेम म्हळ्यार इनिशियल इन्फेक्शन फर्स्ट इलेची क्लियर जायनी बट एक 2 वरां नंतर वापस ताप येता सो दॅट कॅन बी एक रिइन्फेक्शन आणि कशें म्हळ्यार हे हिडन त्या हिप्नोझॉइड फेज ऍक्टिवेशन रिऍक्टिवेशन म्हणतात त्यातून ते येवचे चान्सेस हाजे अर्थ तुम्ही सांगचे कसं म्हळ्यार त्या जळार आले तोंड आसुकून म्हळ्यार सलायवरी ग्लँड आसुकून ते प्लास्मोडियम आमगेला रक्ता वचून रक्तांत मल्टिप्लाय जावन मागीर केलव वचून लिव्हर आबेसून थंय नुतो सुप्त जावन बसता मागीर ताजे अवकाश पळोवन ते वापस भायर येता वखद घेता असताना ते मस्त म्हणून गोत तशें ते भायर येना मागीर ताजे येता भायर आमकां मलेरिया वापस इन्फेक्शन म्हणून दिसता तशें ते स्वल्प तागेले फेवरेबल कंडिशन येवचे ते नुतो बसता ताका ते अनुकूल आसताना ते वापस हे जाता मल्टिप्लाय जाता तशें ते वापस फेज मलेरियांत आसा सो नाही एव्हरी टाइम ह्या म्हणणे मोस्ट ऑफ द टाइम्स ते रिइन्फेक्शन असता म्हळ्यार वापस जळार चाबले आणि नव जळार वय पण ह्या एक असं म्हळ्यार केलं पण ते ट्रीटमेंट कंप्लीट घेयना जाले रे त्या एक त्या पॉसिबिलिटी त्या जायना ह्या प्रिव्हेंट करूकच आम्ही ते प्रायमाक्विन म्हणून एक टॅबलेट दिवचे आसता ते कंटिन्यू कोर्स केले सामान्य जावन ते अशी जायना बट त्या एक आम्ही केलं पण ते म्हळ्यार टॅबलेट घेतले ता प्रॉब्लेम म्हाका म्हणून 2 दिवस स्टॉप केले रे ते मागीर रिएक्टिव्ह जाता त्या ते जळारा निमित्त जेवचे अनेक एक एक दुष्परिणाम म्हणत एक रोग जावन येवचे डेंगू सो हे डेंगूचे लक्षण कसले आणि ह्याचे नियंत्रण करूक आमी कसं करूं डेंगू म्हळ्यार ऑल्सो इज अ वेक्टर डेंगी फीवर त्या एक व्हायरसान जावचे म्हळ्यार हांतू प्लास्मोडियम म्हणून मलेरियांतू हांतू व्हायरस डेंगी व्हायरस म्हणून आसा सो ताकाय वेक्टर म्हळ्यार ते वाहक आसचे जळाराचे हे अनेक टाइप एडिस इजिप्टाय म्हणून तांतू मलेरियांतू एनोफिलस मॉस्किटो फिमेल एनोफिलस एडिस इजिप्टाय म्हणून आसा ते कारण या व्हायरसान डेंग्यू म्हणून त्याचे 3-4 टाइप व्हायरस आसाची वाहक इज आमगेल जळाराची आणि त्या रोग लक्षण ऑलमोस्ट मलेरिया म्हणून आसता केलो पंता ताप आसता ಮತ್ತೆ दूख आसता बॉडी पेन सिवियर ब्रेक बोन फीवर म्हणटाच म्हळ्यार मस्त एक दूख अशें आसचे सिवियर फेटीग वीकनेस जावचे भूक ना ಮತ್ತೆ दूख येवचे ते पुराय आसता आणि एक कसं एडिशनल प्रॉब्लेम म्हळ्यार आमगेले रक्त कण प्लेटलेट म्हणून आसता प्लेटलेट ಸ್ವಲ್ಪ उणी जाता मलेरिया ಅಂತ जाता बट डेंगू फीवर ಅಂತ ಕೆಲವು पंत प्लेटलेट मस्त उणी जावचे चान्सेस सो त्या एक कॉम्प्लिकेटेड डेंगू म्हणटाचे आमी म्हळ्यार आता ह्या स्लाइडांत पळयल्यार एस्पेशली दोळे दूख आसता रेट्रोबल्बार पेन म्हणटाचे म्हळ्यार दोळे मागशेनी दूख आसता मागीर रॅश आसा हांतू एक ಕೆಲವು पंत आमगेले चर्मांतू तांबडे कलर रॅश म्हळ्यार ते प्लेटलेट उणी जावन ಕೆಲವು पंत स्किना भितर आमगेले मायन्यूट ब्लिडिंग म्हळ्यार प्लेटलेटाचे आमगेले ते रक्तकणांतू बिळी रक्तकणा केंपू रक्तकणा प्लेटलेट म्हणून आसा प्लेटलेटाचे मेन कसं फंक्शन काम कसं म्हणून सांगले रे काही ब्लिडिंग आशिल्लें ते स्टॉप करूक बट ह्या डेंगी फिवरांतू प्लेटलेट मस्त उणी जाता ना स्किना भितर पुरो ताजे ब्लिडिंग स्पॉट्स येवन कण अशी तांबडे रेडिश अशी स्पॉट्स आसता सो त्या आनी डेंगू शॉक सिंड्रोम म्हणून आसा म्हळ्यार डेंगी फिवरा ಒಟ್ಟು ಕೆಲವು ಪಂತ ಬಿಪಿ ಮಸ್ತು ಲೋ ಜಾವचे ಚಾನ್ಸಸ್ ತಂತು ಕಿಡ್ನಿ ಡಿಸ್ಫಂಕ್ಷನ್ ಕಿಡ್ನಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ತಶ ವಿಂಗಡ ಲಂಗ್ಸ್ ಅಂತ ಉದ್ದ ಬರ್ಚೆ ತಾ ಪೂರೆ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಂತೂ ಡೆಂಗಿ ಫೀವರ್ ಅಂತೂ ಪಾಸಿಬಲ್ ಅಸ सो कॉम्प्लिकेटेड डेंगू म्हळ्यार सिवियर जाता आता एनी व्हायरल इलनेस आमी म्हणचे कसं म्हळ्यार सेल्फ लिमिटिंग सामान्य जेवन व्हायरस आमगेल बॉडीक एक पंता ताजे एक्सपोज जाल्ले म्हण जाल्यार नेक्स्ट टाइम ताजे जाता ना सामान्य जेवन आमगेल इम्यून सिस्टमाक ते कळता कशी टॅकल करचे म्हणून सांगून बट ह्या अंतू डेंगी फिवरांत एक एडिशनल कसं म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ पुढे एक पण डेंगी जाल्यार सेकंड टाइम डेंगी जाता ಸ್ವಲ್ಪ सिवियर जावचे चान्स आसा सो त्या वेळची आमी एक म्हळ्यार पुढे म्हाका डेंगू आयला हे पण प्रॉब्लेम जायना म्हणून तशी न्ही डेंगी फिवरांत एक ಸ್ವಲ್ಪ एक्स्ट्रा आमी कॉशियस आसका जाता त्यामुळे
पुढे डेंगी जाल्ला म्हळ्यार सेकंड टाइम डेंगी जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ सिवियर जावची चान्सय आसा सो पळयताना सिम्पटम मलेरिया म्हणून आसता फीवर ताप ಮತ್ತೆ दुखी बॉडी पेन ते पुरे आसता बट एक म्हळ्यार ब्लड टेस्ट ಅಂತ ಕೆಲವೊಂದು ಪ್ಲೇಟ್ಲೆಟ್ ಮಸ್ತು ಲೋ जावची ತಂತಂತೂ ಚಾನ್ಸ್ ಆಸ आता डेंगू होईल म्हणजे जन ಕೆಲವು जन या पप्पाया बी खावचे नातल्या हरवी पप्पाय खावचे नातल्या पप्पायाचे पन्नाचे ज्यूस कोण पिवचे पुरा करताची ह्या पुरा अगत्य सगळी तुमगेला अभिप्राय कसा हाजे विषय एक सायंटिफिकली जाऊन कसं म्हणून सांगल्यारी कंचे नॅचरल फूड सबस्टन्स मे नॉट हार्म म्हणजे तंतू काही घेऊन काही कसं प्रॉब्लेम अशी जायना आणि आता पपाया एक्स्ट्रॅक्ट आहे कॅरिका पपाया म्हणून त्याची कंटेंट ऍक्टिव्ह इन्ग्रेडियंट त्याचे एक्स्ट्रॅक्ट येता बट सामान्य जाऊन कशी म्हणून सांगले रे ते व्हायरस निमित्ती त्याचे बोन मॅरो वगैरे आमगेले एफेक्ट जावन प्लेटलेट व्हायरस इन्फेक्शन बॉडी भितर वचून प्लेटलेट प्रोडक्शन आणि त्याचे आमगेले बोन मॅरो म्हळ्यार आमगेले अस्थि मज्जा म्हणतात त्याचे भितर ते रक्तकण उत्पादन जावन येवचे त्या येवची ಸ್ವಲ್ಪ टेम्पररी हॉल्ट जावन असता ते मगेर आपणितले रिकवरी जावका सो ते व्हायरस एफेक्ट उणी जातरी हे आपणितले प्लेटलेट काउंट इंप्रूव जातो येता सो ते गेन जाल्यार काही तशी काही प्रॉब्लेम ना म्हळ्यार प्लेटलेट आपणितले रिकवर जाता आम्ही प्लेटलेट ट्रान्सफ्युजन इन हॉस्पिटल एडमिट जाताना आम्ही प्लेटलेट दिवचे अगत्य केन्ना म्हळ्यार स्पॉन्टेनियस ब्लिडिंग जेव्हा ಕೆಲವೊಂದು प्लेटलेट काउंट 10,000 पशी उणी जाताना टू प्रिव्हेंट ब्लिडिंग म्हळ्यार ಕೆಲವೊಂದು नाल्यारी ब्रेन हेमरेज तशी पुरे रिस्क नाका म्हणून सांगून आम्ही प्लेटलेट ಕೆಲವೊಂದು आम्ही ट्रान्सफ्युजन दिवचे अदरवाइज सामान्य जावन त्या प्लेटलेट आपणितले रिकवर जाता काही ताका स्पेसिफिक कसं नाही या दिवका म्हणून ना बट ते दिल्लेर काही त्यांना हार्म नाही त्यामुळे त्या नॅचरल इन्ग्रेडियंटाची तशी काही ताजी त्या दिवकाची म्हणून काही अगत्य ना आता या डेंगू आणि मलेरिया आम्ही समुदाय स्तरारी कशी ताजे नियंत्रण करेत मेन म्हळ्यार आम्ही सराउंडिंग एरिया तो आमगेल घरकड मात्र म्हणणे सराउंडिंग पुरे कडे काही उद्दा पुरा राबतस त्या पुरा आम्ही मेन ते पळोवपाचे त्यामुळे ते पाय एकले आमगेल कम्युनिटी कोणा तरी आयिल्लो म्हळ्यार पुरे जण प्रॉब्लेम असता सो काही उद्दा पुरा राबन अशें आमी पळोवपा जाता आनी तेजे म्हळ्यार अर्ली टेस्टिंग म्हळ्यार काही आमकां तापस उणी जायनी म्हण जाल्यार आमी मस्तू लेट ते हें करचें ना वगी हें करचें लायक कित्याक म्हळ्यार इन्फेक्टेड पर्सन इज द सोर्स फॉर अनदर कोणाक ते ताप मलेरिया पुरास डेंग्यू तंगेले मुखांतर अनेकले वच्चे नव्हता सो तंगेले अर्ली डायग्नोसिस आणि ट्रीटमेंट लायक वगी स्टार्ट केले रे तेजे हें आणि घरकडे भितर मॉस्किटो नेट रिपेलेंट्स ते पुरे घालयत ते स्टँडिंग वॉटर म्हळ्यार उद्दार राबचे पुराय ಸ್ವಲ್ಪ हें करका आणि विंडो स्क्रीनिंग केलो ते ह्या पुरे मेश अशी मेळतना त्या पुरे घालयत सांजे वेळाची की आमी फुल हँड म्हळ्यार पाय आणि हात पुरे कवर जावचे प्रोटेक्टिव्ह क्लोथिंग त्या पुरा हें करून आणि ते लार्वल फिश केलो गप्पी फिश म्हणून त्याची लार्वा ग्रोथ जावन अशी ते पळोवन घेता सो तशी पुरा नॉर्मली ह्या डेंगी मलेरिया दोन्ही एक प्रिव्हेन्शन टिप्स हेल्प जाता आता डेंगू असल्यारी प्रिव्हेन्शन कोरक जाल्यारी पायाक कोकोनट ऑयल लावका नारळेल तेल लावका आणि प्रमाण होय म्हळ्यार दीज आर ऑल मेथड्स टू प्रिव्हेंट बाईट म्हळ्यार मॉस्किटो बाईट जळार आणि चापची नाशी पळोवन घेवचे कंचे पुरे जाता ते साध्य दॅट इज फिजिकल मेथड ऑफ या लेप्टोस्पायरोसिस या इलिज्वरा म्हणून आम्ही ऐकला ते लेप्टोस्पायरोसिसा विषयी ಸ್ವಲ್ಪ सांगतावे लेप्टोस्पायरोसिस म्हळ्यार इलिज्वरा म्हणून सांगता तंतू कशी म्हळ्यार त्यावेळी सामान्य जावन एग्रीकल्चरिस्ट कोण फार्मिंग पुरे करताचे तंक ते कॉमन येता म्हळ्यार इंदूर तेजे मूत युरिन कंटॅमिनेट जाला त्या इंदुरा येवची कायले तेजे ते क्रिमी स्पायरोकिड्स म्हण असता त्या त्याने युरिनेट करताना त्या उदका भितर ते आसता तंतू आम्ही ते कशें आमगेल पांय जेव्हा हाताक गाय आसा तेजे मुखांतर ते स्पायरोकिट आमगेल ब्लडा भितर पावता सो त्या तशी तरी व्हील्स डिजीज म्हणून आसा म्हणजे ते सिव्हियर फॉर्म ऑफ लेप्टोस्पायरोसिस त्या इलिज्वरांत सेम ताप असता आणि एक तंतू मेन कसन म्हळ्यार रिनल फेल्युअर म्हणजे किडनी फेल जावचे एक हाय रिस्क असता लेप्टोस्पायरोसिस किडनी फेल्युअर आणि लिव्हर फेल्युअर तंतोय ते प्लेटलेट काउंट उणी जाता किडनी फंक्शन किडनी फेल जाता लिव्हर फेल हे अशी पुरो जावन सो बेसिकली ते एनिमल इन्फेक्शन आणि ह्युमन्स आर ऍक्सिडेंटल म्हणतात म्हणजे त्यांनी त्या उदकाक त्याचे एक्सपोजर आमकां जाल्ले रे हातांत गाय जो पांयांत गाय आमी आता शू पुरा घालनाशी आता वाण घालनाशी चमकल्यार गाय आस म्हण जाल्यार काही आमगेले पांयांत जो कशें आस म्हण जाल्यार त्या बॅक्टेरिया तंतू भितर आसल्यार उदकांत ते आमगेले रिकता पांया भितर रिकता आणि ते ब्लड स्प्रेड जावन मागीर त्याचे प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता
कितले दीस भितर ताप आनी येता ना या विदिन अ वीक इट कॅन हॅपन त्याची इन्क्युबेशन पिरियड विल वेरी फ्रॉम पर्सन टू Person to पर्सन बट ते युजली ते ताप येता आणि अनट्रीटेड तंतु जॉन्डिस जावचे चान्स आसा किडनी फेल जावचे चान्स आसा ते पुराय असतात हाजी विशयार आमगेल्या दुसरी स्लाइड आसा ते पळोवया आमी स्लाइड 31 आणि 32 आपले सिम्पटम्स सेम हेडेक फीवर ताप हाई असता तंतु ते रॅश येवचे चान्स म्हणजे प्लेटलेट उणी जावन वोंकी आणि कंजंक्टिव्हल कंजेशन म्हणतात म्हणजे दोळे मस्त तांबडेशी कलर हे जावचे आणि सिव्हिअर मयाल्जिया मसल पेन म्हणस मसल एक्स मस्त दुख असता सो दीज आर सम म्हणजे जनरल तापाचे फीवर फीचर्स असता बट दॅट इज वाय द हिस्ट्री इज इम्पॉर्टंट म्हणजे काही तांगेल काम कसं नाही कितले दिवस जाले ताप येवन आणि कशी प्रोग्रेस जाला तापा पॅटर्न ब्लड टेस्ट असगी वय तंतु अँटीबॉडी टेस्ट म्हणून आसा त्यावेळी कशी म्हळ्यार आता ताका 4-5 दिवसानंतर ते टेस्ट करता फर्स्ट आता आम्ही ते या पुरा पळयताची खंयचे किडनी फंक्शन लिव्हर फंक्शन खंयची पुरा प्रॉब्लेम आसा हे पळोवन ताका अगत्यशील ट्रीटमेंट स्टार्ट करताची मागीर बाय 4th or 5th डे ताजे अँटीबॉडी टेस्ट म्हणून आसा IgM अँटीबॉडी टेस्ट म्हणून ते करून आमकां ताजे हे कळटा या पुरा प्रिव्हेंट कश करू प्रिव्हेंटिव्ह म्हणजे मेन कशें म्हळ्यार तांतू ते उदकांत आसता सो आमी ते हे काही आमगेले कंटॅमिनेटेड सोर्स म्हळ्यार आता एनिमल युरिन ताजे आशिल्ले आणतो स्विम जावं ते इवन आमी विदाउट म्हळ्यार ते वाण घालनाशी ते बेरफूट वचचे मागीर ते हातान कसं कट्ट पुरो असले जेव्हा पांयांत काही कट्ट असले ताका कसं बँडेज पुराय काय ना ओपन असले तेन्ना ते इमिडिएट ते बॅक्टेरिया भितर येता तांतू भितर ते स्पायरोकिट तशी आणि तशी उदक बॉईल करून हे करता पिवका तशी आणि रॉडेंट्स म्हणजे आमी विंदोर पुरा जाल तितले नियंत्रण करू पळोवप सोर्स कंट्रोल ते कितलेगी जनाक हे संक्रामिक रोग जाताना तांगेले दोळ हळदू जेवचे नातल्यार चर्म हळदू जेवचे या जॉन्डिस म्हणत जॉन्डिस हा लक्षण पुरा दिसता हे जॉन्डिस म्हळ्यार एक रोग उगी नाही एक रोगा लक्षण ह्या एक लायक क्वेश्चन तुम्ही केलं म्हळ्यार जॉन्डिस म्हळ्यार जना कसं असतं अभिप्राय म्हळ्यार एक जॉन्डिस एक रोग म्हणून कसं ऍक्च्युअली आम्ही कसं करतो जॉन्डिस इज अ रोग लक्षण म्हळ्यार जॉन्डिस कारण खंयची म्हणून फाइंड आउट करचे अगत्य आसा जॉन्डिस म्हळ्यार दोळे हळदून आसा जावं स्किन ಸ್ವಲ್ಪ हळदू जाता वय तंतु कारण मलेरियांतूय जॉन्डिस जावचे चान्स आसा टायफॉइडांतू जॉन्डिस जाता इली ज्वरांतू जॉन्डिस जाता वैरल हेपटायटिस ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಫುಡ್ ಅಂತ ಆಮ್ಗೆಲ್ ಸ್ವಲ್ಪ जॉन्डिस जाता मस्त कारण आसाची सो जॉन्डिस म्हणून आम्ही ट्रीटमेंट आपण इतले समजत ते आम्ही काय करका रेस्ट करचे जावं ते हे ज्यूस पिवचे तशी करून बसचे नज जॉन्डिस असं म्हळ्यार त्याचे कारण कसं म्हणून फाइंड आउट करचे मस्त गती आसा इथे म्हळ्यार ते कारण कळ म्हणून त्याची ट्रीटमेंट केल्यार आपण इतले ते रोग लक्षण उणी जाता सो जॉन्डिस म्हळ्यार रोग लक्षण रोग नाही म्हणून आम्ही काय करका वैद्यकीय शास्त्रात मस्त उन्नती पावला तशीच आमगेली हेल्थ केअर सर्विसेस म्हणतात आमी तांते मस्त बदल पाहिला जाल्यार आजी काही संक्रामिक रोग आमकां पळोवंक साहित्य मेळटा होय तांत एक दोन कारण म्हणत म्हणजे एक इव्होल्युशन ऑफ द आता खंयचे व्हायरस बॅक्टेरिया तांणी आता आम्ही कशी इवॉल्व जातोसाची मनुष्य कशी इवॉल्व जातस तशी व्हायरस बॅक्टेरिया इवॉल्व जातस सो तांकां ते म्युटेशन म्हणटाचे आमी आता इवन फॉर एक्झाम्पल आता तुम्ही कोविडांत पळयला फर्स्ट अल्फा स्ट्रेन मागीर डेल्टा स्ट्रेन मागीर ते खंयचे पुरो स्ट्रेन आता XC म्हण पुरो आयला स्ट्रेन सो दॅट इज हाऊ द व्हायरस सर्वाइव्स आता जे म्युटेशन जावन the virus tries to survive so evolution is one thing evolution जावन ताजे खंयचे एक ऑर्गॅनिझम आता म्हळ्यार हांगा इकोसिस्टम आणतो ते आसका म्हण जाल्यार तेजे इवॉल्व जाता आसता तेजे चेंज जाता आसता पुराय सो दॅट इज वन रिजन वाय आमी कंप्लीट जावन ते इरॅडिकेट करू जायना म्हणून आनीक कसं म्हणून सांगले रे रेजिस्टन्स ड्रग रेजिस्टन्स केलो पण आमी आता मेडिसिन्स कितले दिवस दिवू का ते घेनाचे आमी एक 2 दिवस घेतले जो फुल डोस घेना 3 डॉक्टरान 3 टाइम घेवका दिसा म्हणून सांगले 2 पण घेवचे 1 पण घेवचे तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार नेक्स्ट टाइम ते सेम आमकां व्हायरस जो बॅक्टेरिया इन्फेक्ट जाल्ले रे ते सेम वखद तेन्ना हे जायना वर्क जायना इथे म्हळ्यार ताका ते हे कळला त्या बॅक्टेरियाक त्याची कशी ते नियंत्रण करचे म्हणून बॅक्टेरिया शिकून असता सो त्या वखद पावना तेन्ना आमी नेक्स्ट हायर दिवका जाता त्यावेळी कंप्लीट आमी कोर्स करनी जो फुल डोस घेनी वापस ते नेक्स्ट टाइम जाताना त्यावेळी वर्क जायना सो तेजे निमित्ती मेडिकल एडवान्समेंट जाला तेजे सायंटिफिक हे पुराय आसा बट अशी रेजिस्टन्स प्लस इव्होल्युशन ऑफ द डिसीज ऑर्गॅनिझम ते अशी निमित्ती ते कंटिन्यू जावन आसताची आमी आमगेलें काम म्हळ्यार आमी ते कंट्रोल करू पळोवका
ते लसीकाकरण कार्यक्रम म्हणून आमगेले सरकार मस्त कडेन तत्ता वेळ आयोजन करतस वॅक्सिनेशन ड्राईव्ह प्रोग्राम म्हणून सांगून ते सांक्रमिक रोगाक मस्त हक्क आम्ही वॅक्सिनेशन सदून काढला पहिले आम्ही कोविडाकही वॅक्सिनेशन सदून काढलस ताजी श्रेय आमगेल देशाकही वतस जाल्यार या प्रति एक सांक्रामिक रोगाक लसिका करची साध्य जायनीत त्याने काही गुड क्वेश्चन या वेळी तशी म्हळ्यार वॅक्सीन इज प्रिव्हेंशन करू म्हणून हे करचे म्हळ्यार आता आमकां ते हे कोरोना फॉर एक्झाम्पल फर्स्ट व्हायरस आमकां मनुकुलाक हे फर्स्ट टाइम आमी ते व्हायरस एक्सपोज जाता आशिल्ले त्याच आमकां केलो आता आमी चेडवांक इंजेक्शन परत दिताच ना ते वॅक्सीन इम्युनायझेशन युनिवर्सल म्हणून त्या इम्युनायझेशन आमकां ते एक शेड्युलांत असले रे मुखार ते येन अशी करू जाता बट येन अशी म्हणून सांगले रे कायले येना म्हणून न्ही कायले येवचे पुरो बट तेजे सिव्हिरिटी उणे आसता म्हळ्यार तीव्रते तितले येना आता इवन कोविड वॅक्सीन घेतली जाणाक कोविड मागीर येनी म्हण न्ही बट तांकां सिवियर जायनी सिरियस जायनी सो तशी वॅक्सिनाची हें कशें म्हणटा ताका एक एफिकसी आनी एफेक्टिवनेस म्हण आसा सो वॅक्सीन घेतना तेजे एफिकसी 90% म्हळ्यार 90% ऑफ द जनाक तेजे बेनिफिट मेळचे पडो 10 जनांक ते इम्युनिटी इम्प्रूव हें जायना तांकां ते कायले येवचे चान्स आसा सो एफिकसी आनी एफेक्टिवनेस ऑफ द वॅक्सीन एक आनीक तेका एक डोसिंग शेड्यूल आसता म्हळ्यार ते तितले टायमार घेवका तितले वर्सांत घेवका म्हण ते पुराय आसता त्या वेळी फॉलो जावका सो डेफिनेटली वॅक्सीन हेज हेल्पड अलॉट इथे म्हळ्यार तेजे सिव्हिरिटी मस्त उणी जाता बट कंप्लीट जावन येना म्हण सांगू जायना इथे म्हळ्यार इंडिव्हिज्युअली आमगेले इम्युन सिस्टम कशें आसा 1% वा आनी 1% ते सेम आसना इम्युनिटी विल बी ऑलवेज डिफरंट त्याच्यात तुम्ही इम्युनिटी म्हणतना म्हाका एक प्रश्न उडगास येता या रोग प्रतिरोधक शक्ती जो आम्ही म्हणटा इम्युनिटी म्हणून हाचे सुधारण आम्ही कशी करूं मेन अशे आमगेले हेल्थ म्हळ्यार हेल्थी लायफस्टायल आज म्हळ्यार आज आमगेले वर्ल्ड हेल्थ डे आनी तेजे एक्चुअली तेजे आयचे थीम कशें म्हळ्यार अवर प्लॅनेट अवर हेल्थ म्हणून तेजे सो वर्ल्ड हेल्थ डे आज आयला आनी तेजे आमगेले इंडिव्हिज्युअल हेल्थ जावन आमी तेजे चिके हें कोण पळोवका सो फूड हॅबिट्स आमगेले हेल्थी हॅबिट्स म्हळ्यार न्हीद स्लीप आमगेले न्हीद टायम आमी मस्त उणी करचे जो स्ट्रेस मस्त करचे आनी आमगेले फुडांत करेक्ट टायमा फूड घेयनी जो आमगेले फास्ट फूड जंक फूड म्हणटाची सो त्या पुराय आमी चड तंत अशें म्हळ्यार केमिकल्स आसता प्रिझर्वेटिव्स आसता ते पुराय आमकां केमिकल आमगेल्या बॉडीक नॅचरल ते न्ही ते सो जाल तितले आमगेले खंयचे नॅचरल फूड सोर्स आसा अँटी ऑक्सिडंट व्हायटमिन्स तंतूय आसता आमगेले नॅचरल फुडांत व्हेजिटेबल्स चड त्या पुराय आमी घेतले रे जनरल हेल्थ आमगेले इम्प्रूव जाताना आफ्टर ऑल इम्युन सिस्टम आमगेले रोग प्रतिरोधक शक्ती इज अ पार्ट ऑफ अवर बॉडी सिस्टमाचे पार्ट न्हय सो तेजे हेल्थ आमगेले ओवरऑल हेल्थ आमी इम्प्रूव जाताना ऑटोमॅटिकली आमगेले इम्युन सिस्टम इम्प्रूव जाता तशें ताका सेपरेट जावन च्यवनप्राश हेल्थ ड्रिंक्स इम्युनिटी बुस्टर्स म्हण घेवका म्हण ना अगत्य ना म्हळ्यार आमी नॅचरल जावन आमगेले हेल्दी लायफस्टायल आमगेले हे असले खावचेची लायक कोण केल्यार म्हळ्यार आरोग्य सुचित असल फूड खेळल्यार आमी आमगेले इम्युनिटी लायक जावन आसता म्हणून तुमी सांगता म्हळ्यार वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन डेफिनेशन ऑफ हेल्थ कसं म्हळ्यार इज अ complete mental physical social well-being and not merely the absence of disease or infirmity म्हळ्यार रोग ना आशिल मात्र म्हणून आमगेले हेल्थ म्हण न्ही कंप्लीट आमगेले वेल बीइंग आसता तशें फिजिकल असो मेंटल असो वेल बीइंग आसता स्ट्रेस घेवचे ना न्हीद करेक्ट आसता टायमा फूड करेक्ट घेवका आनी नॅचरल फूड पुरो आमी घेतल्यार ताजे आमकां बेनिफीट मेळटा हेल्थ इम्प्रूव जाता आनी हेल्थ इम्प्रूव जालें म्हणल्यार इम्यून सिस्टम ऑटोमॅटिकली तांतूं इम्प्रूव जाता मनुष्य केदोळताय वांचून आसतगी तेदोळताय आमकां सांक्रामिक रोगाचे भाद आसता म्हणून म्हणलेलें एक वैज्ञानिक सत्य आजी वर्ल्ड हेल्थ डे या विश्व आरोग्य दिवसांत आमी चयन केले विशय सांक्रामिक रोग आनी कोविड समर्पक जावन आसा आनी आमी हे विशय चयन करून आयचे दिसाक न्याय दिला म्हणून हांव लेखता आनी इतले वेळ आमगेलो या विषयारी माहिती दिलेले डॉक्टर अशोक एस हांका हांव धन्यवाद सांगता धन्यवाद तशीच आमगेले यूट्यूब वाहिनीर प्रसार जेवचे आरोग्य भाग्य कार्यक्रमाचे अभिमानी सर्वांक वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करो म्हणून निमगून घेता.